सुरवातीक सगळी बिरावया गायन घेवया 821 पेज 10. Rutun gayan Pormeswara Wakana Shekanche Brito mevoy Devasot kita kaya Novegi Rutun gayan Pormeswara Wakana Shekanche Brito mevoy Devasot kita kaya. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला देवाक दिन वाचून मायकल आनी पेद्रिना आझावेदो आयज आपल्या काजराचो दीस ती संभ्रमतात. देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. तेच बरोबर मेरी आवरेरा डिसुजा हिच्या आत्म्या पासत आमी हें मीस भेटयता. देवान तिका सासणाचें सुखाक पावोवंक आमी मागता. आनी तेच बरोबर लॅनी पिंटो ह्याय बाबाच्या आत्म्या पासत आमी मागता. बर्ता पेरेरा आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता. हे भयणीचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. दुसरीं भाव भयणां आपलो वाडदीस हो काजराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. एक भाव मानिपाल हॉस्पिटलांत आसा. आपल्या पासत मागूंक लायला. सिरियस आसा. तांच्या गोच्यांनी मागूंक लायला. ताचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. दुसरीं भावां भयणां जीं कोरोना वायरसाक लागून वा दुसरे पिडेक लागून कोश्टावतात, देवान तांकां पेखवणी दिवंक ह्या मिसांत तांचेय पासत आमी मागता. आमच्या जोणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडून दिवं नाका. बोगो तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशीं कोर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तंबू हांव नव्यान उबारतलो, ताच्यो वेऱ्यो सारको करतलो
आनी गोट्टान जाल्लो तो नव्यान उबो करतलो, आनी आदी आसलो तसो हांव नव्यान बांदतलो. हे भाशेन एदोमाच्या उरलोल्यांक आनी जांचेर म्हजें नांव उचाल्लोलें आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांक ती आपल्या ताब्यांत करतली. अशें सांगता तो सर्वेस्पोर, आनी तो ते शांती पावयतलो. पळयात, असले दीस येतात, सर्वेस्पोर उलयता, की शेतां नांगरिना फुडें पीक येतोलें, आनी रोयना फुडें दाकाचो रोस मेळटलो. पर्वताचो नवो सोरो पाजरतलो, आनी दोंगरा वयल्यान तो व्हांवून वेतलो. तेन्ना इस्रायल म्हजे परजेक हांव परतून तिच्या देसांत हाडटलों. मोडलोलीं शारां ती नव्यान बांदतली आनी तातूंत रावतलीं. दाकां मळे लायतलीं आनी सोरो पियेतलीं. पोरसूं लावन तांचीं फळां खातलीं. हांव तांकां तांच्याच देसांत व्हरून लायतलों, आनी हांवें तांकां दिला त्या देसांतली कोण तांकां उमटून काडचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पोर, तुजो देव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले परजेक आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परततल्यांक शांती. जबाब. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगीन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतले उपजतले, आनी स्वर्गार थावन आमचो देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर म्हणटा, आपुणूच आमकां सुभागी करतलो, आनी आमची बोय जातली सुफोळ पिकाळ. न्हीद चलून येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. उद्गार. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात, आनी हांव तांकां वळखता, आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय, सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जुवांवाचे शीस जेजू सोरचीं आयल्यान ताणें म्हणलें, आमी आनी फारिजियो उपास करता, पूण तुजे शीस करिनात ते कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसो न्हवऱ्याच्या पावण्यान दुकांत आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. पोन्न्या आंगोस्त्राक नव्या लुगटाचो कोपो कोणूच मारिना, कित्याक तो आंगोस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो अदीक विकोड जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी भरिनात, भरीत जाल्यार बुल्लीं फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचो इबाड जातलो. ना नवो सोरो नव्या बुल्लांनी भरतात आनी दोनूय बरीं उरतात. जेजू क्रिस्ताचे
शुभ वर्तमाने वकानी तुका क्रिस्ता. बाबा भणीनो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार नवेपण हाडूंक आनी जिवाळ करूंक. अदीक करून आमचो बाबाट, आमचो संबंद देवा लागीं आनी सगळ्यां सवे. Jesus came to bring freshness and vitality, a spirit of freshness and vitality into our lives, especially life of faith. भावार्थाच्या जिवितान एक नवेपण जेजू हाडूंक ह्या संवसारांत आयलो. जरी तर आमी ह्या देवीक जिवितान वाडूंक जाय जाल्यार आमचें पोन्नें चिंतप, संवयो आमी सदां करून आयलान तें मोडूंक जाय. If we are to grow in the spirit, we must change our old self-centered lives, especially life of faith. आदलें चिंतप सगलें आसा, आदल्यो कोरण्यो आसा, त्यो आमी मोडून उडोवंक जाय. फाटल्या दिसांनी एक बायल म्हाका म्हणटाली, फादर आमच्या इगोजेन नवो पादिगार आयला, भुरगो पादिगार, जायतें बरें करूंक सोदता. भाव भयणीनो, जायते पावटी आमचें चिंतप, आमच्यो कोरण्यो, आमची चाल जायत्या वर्सांची आसा. थोड्यांक त्यो चेंज करपाक चड आगोड लागता, डिफिकल्ट लागता, करूंक सोदिनात. आनी अदीक करून आमचीं जाणटीं आसात, तेंच्या मनान वेचना. पूण ज्या मनशां सगळें नवी शिकवण मेळटा आनी अदीक करून भावार्थाची शिकवण आकारणी मेळटा, ताणें बदलणी भावार्थाची करूंक जाता. कित्याक देवाचो आत्मो ताचे सोबे आसा. जेजू पासून शिकयतालो, आदीं अशें आसलें पूण हांव सांगता तुमी अशें करात. आदीं बोगसणेक दिन आसलेत पूण हांव सांगता बोगशात. आदीं पेकोवणी सोनवाराचो कसलोच वावर करूंक जायनासलो पूण हांव सांगता जें कितें बरें तें हांव करूंक वेता आनी तुमीय करात. भाव भयणीनो, ही शिकवण जेजूची आयज आमी घेवया. लेट अस नॉट बी रिलक्टंट टू चेंज आवर मेंटेलिटी. आमी पयस रावचे न्हय. जी कितें नवी शिकवण पवित्र सभा आमकां दाखयता, शिकयता, ती आपणावया. आनी हें करूंक आमकां सगल्यांक आयच्या दिसा देवाचें बळ मागुया. पेटवणे वेळार गायन घेवया C20 पेज 36. Kalwarazo yon onot papa वेदीचे पोरत आतां तुजोच मोगाल पूत तो पेटयता. ताका एक वोटा इग्रोज माता मोगाल बापा दोयाल नोद्रे i बेटोनी मानून तुगे i बेटोनी मानून तुगे. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गुड पोरगोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुरो जीवन परावरी. तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वोन कोर. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेलां त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. मॅरी आवरोरा डिसोजा, तशेंच लॅनी पिंटो हे आमच्या भाव भयणींच्या ओतम्या पासत आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेस्तांची हे विधी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हण आमी मागता. आयच्या दिसा दिनवासनेचे मीस भेटयला आपल्या काजराच्या दिसा समयार मायकल आनी पेद्रिना आजावेदो तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच बेर्ता परेरा आपलो आयज वाडदीस समोरमता ताचेरूय तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयलें मागणें सगलें आमी भावार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. हास्य तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक वेता. ती म्हजी सोडटी आनी खास सडिना जावंक पणुचे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिवितांत. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया. D8 पेज 51.
खुशी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बोगोर येकोन आसा सोपून प्रिती करतलो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो ओत्मीक कोमिनांवचो आक्ट म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेता हे वेळार तुजें भोव ओमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका आमेन. Spiritual communion prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटन सासणांक तोखता तसलो फळ आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया T12 पेज 207. मोगाल माय आमचे थंय तूं राव गोरसागा कांता सदांच तूं पाव. मोगाल माय आमचे थंय तूं राव गोरसागा कांता सदांच तूं पाव. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोललेले.